घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम 19 वर्स 15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. अकंतान हांव ताच्या लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. अकंताच्या वेळार हांव ताच्या लागीं आसा. अकंताच्या वेळार हांव ताच्या सांगात आसा. अकंताच्या वेळार हांव ताच्या थंय आसा ताच्या थंय आसा. आनी परत आमकां देवाचे उतार म्हणटा की हांव ताका निवारता. खाली सांगात आसा मात्र न्हय आमकां निवारतलो देव आमकां सांबाळटलो देव आमकां राखतलो देव. हर एक सकाळी तांव रात पर्यंत रात तांव सकाळ पर्यंत हर एक वेळा तो आमच्या सांगात आसा. आमकां तो सोडून घालचोय ना आमकां सांडचोय ना. देवाचे उतार म्हणटा साम चॅप्टर 94 वर्स 14 म्हणटा की सर्वेस्पोर आपल्या पोरजेक सोडचो ना आपल्या पोरजेक सोडचो ना. ह्या सकाळच्या वेळा तो आमकां सोडच्यात असतो देवच न्हय. त्या खातीर ह्या दिसा त्या उतराचेर पातयेवया त्या उतराचेर पातयेवया. सांफ्रो आज आमकां निराशपणान आसा हॉस्पिटलांत वचूंक आसास काम नासतना आसात कशें काडचो म्हणलो आमकां भिरांत आसा कावचिणी आसा. त्या निसा देवा सांगता एक जावन रावया. ताचे उतार म्हणटा की साम 94 वर्स 14 सर्वेस्पोर आपल्या पोरजेक सोडचो ना आनी ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचोच ना. तो विश्वासी देव जावन आसा. तसल्या विश्वासी देवा सांगता आमी एक जावन रावता आसतना सगळे अस्कत काय उणेपण इराराय अडकळ्यो संपूर्ण तो आमचे तान पयस करता. ह्या गायनाद्वारे ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया आराधन करया ताका स्तुती करया. आमच्या सगळे जिणयेंतले कश्ट ह्या सकाळच्या वेळा ताच्या हातान आमी समर्पण दिवया. आज येवचे सगळे कश्ट आदी फुडेंच ते जेजूच्या हातान समर्पित करून सांगाता म्हणया वेळार आमी जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसतलो दुकानी सुख रसतलो. तो सांबाळटा जाणेकल्यांक सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार
जिणेच्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो दुकानी सुख रसलो तसो सांभाळता सदा तसो सांभाळता म्हज्या भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका तांच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस म्हणून आपला परचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना आपल्या परचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा कित्याक तो आमच्या सांगत आसा कंगाल जायनाका आसतलो पोंच पर्यंत आसतलो पोंच पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा सदांच हांव तुज्या हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया ते जेजूक अर्घ दिवया वाकणी आनी दिनवासियां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मीरा रोडतन उलयतां. हांव डिवायन मर्सी मागणे मेच्या म्हयन्यांत आयकूंक सुरू केले. ह्या मागण्या वरवीं म्हाका मस्त बरेपण लाभलां. म्हजे दुवेक एसिडिटीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले. The Lord Almighty is with us, the God of Jacob is a refuge. आतां 2 महिने जावन ताका कांय प्रॉब्लेम्स नात. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक हांव कालसातां अर्घां दितां. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. थँक यू ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. थँक यू. Praise the Lord. I'm Patsy from Dubai. I would like to give my daughter's testimony. My daughter had got a small lump in her right breast, which was painful. So I took her to the doctor. The doctor examined and said, "It seems like a boil," and gave an ointment and asked her to apply it and said, "If it doesn't go away with an ointment, we will have to do further tests." So I sent a petition in Divine Mercy group and they gave me word of God, which were repeated every day. And even I prayed during the adoration that the boil should go away. Soon in few days, the pain was gone and the boil size also started reducing. Soon it just vanished. All praise and thanks to Jesus for healing my daughter. And also I would like to ask forgiveness to Jesus for giving this testimony late. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for us. May God bless you all. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 5 भासोणी ह्या वेळा जण एकली आम्ही उसारिया आणि हांगा जे कितें पोस्टर घाला भोव अपूर्वान वाचया सांगाता म्हणून वाचया आणि सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आम्ही जण एकले अनुभव करया म्हणया. साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो. प्रामाणिक मनशांक तो केदीस दंडोळून दिवचो ना. आयसाया चॅप्टर 26 वर्स 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेक ताते तो तुका दितलो. एझेकियल चॅप्टर 36 वर्स 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आणि म्हजो आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंता तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी अपूर्वान आयकुया. हांव मस्कतान उलयतां. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या मस्त उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका मस्त वर्सां तावन पाटीची पेंगटाची आनी गमटेची दूख आसली. राती न्हिदले कडेन पाट पडची पांय वळचे अशें राती सामान न्हीद पडनासली. एक दीस म्हाका एका भयणीन JCILMचे मागणेचें फेथ डिक्लेरेशन म्हणलें मागणेचें लिंक धाडलें आनी तें हांव डेली म्हणून आसलो. एकच हप्त्या भितर म्हणजे 3 दुखी नपेस जाल्यो. आतां गमटेची जावं पेंगटाची जावं
खंयचेच दूख ना. राती बरी न्हिदी पडटा. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या सौर उपकारां खातीर धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. हांव आतां ब्रदर प्रकाशाचे सकाळचे मागणे यूट्यूबार डेली आयकून आसा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू, वखाणी तुका सोम्यान जेजू. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव जेजूक पयले अर्गां दिता, होगळाप दिता, महिमा दिता. कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या भयणीच्या दिवेच्या एंगेजमेंटाक वचूंक आमकां कोणाकय मन नासलें. तातूंत हांवें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तातूंत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते हांवें सदां रिपीट करनासलें आनी तातूंत म्हाका इतलें बरेंपण जालें की पुरो आमच्या फॅमिली आमी पुरो जाणी बेजार नासतना वचून त्या एंगेजमेंटान म्हज्या भयणीच्या देवीच्या एंगेजमेंटांत आमी भाग घेवन परतून पाट्यो येयल्यो. आमकां थंय कितेंय मतीक बेजार जावन आसला रे आमी एक सगळी कुटुंब आमी सांगाता मेळ्ळ्या. ताका जावन जेजूक अर्गां, होगळाप, महिमा आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमच्या खातीर मागच्या ब्रदर डिवायन मर्सी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या खातीर मागच्या हर एकल्यांकी 24 hours सर्विसांत मागच्या सगळ्यांकी देवाचे धाराळ आशिर्वाद मेळोवन दित आनी तांकां मस्त अशेंच मस्त जाणांकी तांच्यान आमची हेल्प जावं दी. देवाक हर एकले लागीं जावच्या बरी तांचें काम जावं दी म्हणून हांव मागता. आनी ही टेस्टमनी म्हजे दिवंक आशेता आनी ही टेस्टमनी हांव दिता आसा. जेजूक जावं अर्गां, होगळाप, महिमा सदांकाल तुजी स्तुती जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा मोठव्या नियाळाक आज आमी ह्या म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान आयजाय चॅप्टर 58 वर्स 3 आपोर बायन हांगा इजाया प्रवादी आमकां कित्याक म्हणटाय पळय घडी भर. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित करचे. पळया तुम्ही उपास करतात तेदना, पळया तुम्ही उपास करतात तेदना तुमचोच धंदो तुम्ही चलयतात, तुमचोच धंदो तुम्ही चलयतात आणि तुमच्या कामगाराक पिडापीड दितात. म्हज्या मोगाचें आज आमी जाय तेवढे उपास करता. अरे जक बरें आमी उपास करूंक जाय आनी प्राचिताचो चड उपास करूंक जाय. आज देवा लागीं आमी कृपा मागूंक जाय. ही कृपा ही जावन आसा आमी कोणा पिडावळ दिता म्हळ्यार पळय कोणाक कश्ट दिता आमी, कोणा दुखयता आमी, आजुनी कोणाचें नांव पाड करनासा आमी, कोणा आडपांय दिवन आसा आमी, जावं फ्रो आमच्या ऑफिसांत, जावं फ्रो आमी हुद्द्यार आसा, आमच्या हुद्द्यार आसता वेळार कोणाक आमी कश्ट दिता गी. इवन 8 घंटे कामाचे 10 घंटे काम करून ते काम सॅटिस्फाय जायना म्हणून तांकां दुखोवन धाडटावंक गे आमी. इकडी आमची मनां काळजां बदलूंक हो प्राचित 40 दीस आमी सोम्या सांगात रावून म्हज्या मोगाचेर आमचें जिवीत परिवर्तन करचें खातीर मागूंक जाय. आज सरेंडर करूंक जाय आमी. तर म्हज्या उपासान आज कितें गरज आसा, म्हजें मन आनी म्हजें काळीज परिवर्तन जावचें. जर हांव भितर हे सगळें दवरून घेवन हांव उपास करता जाल्यार आज म्हज्या उपासाक एक अर्थ आसूंक जाय. म्हजो उपास अशें जाय की म्हज्या उपासाचें मागूंक जाय हांवें सोम्या म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत परिवर्तन कर, म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. लास्ट गरज मात हो आपुरबायचे घडीत म्हाका उडास आसा आनी सदां सकाळचे पवित्र सक्रामेंताचें आराधन त्या टायमार आमी दवरलें. आनी सो एक भयण म्हणा लागली की ब्रदर सुमार 9 वर्सां हांव म्हज्या गांवांत पयस आसा. इतलेंच कित्याक पयस न्हय, हांव ताका हेट करता. हांव हर एक दिसा मागणें करता, हर एक दिसा हांव प्राचित करता. खाली खरेंच मान न्हय ब्रदर, हांव हप्त्याक 3 फावटी हांव उपास करता, हांव प्राचित करता आनी सुम्याच्या लागीं हांव आसा. कित्याक म्हळ्यार जर आज म्हाका एक उतार मेळ्ळें तुमच्या मागण्यांत, ते उतार जावन आसा हे आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 4. पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताच्या बरोबर लढाई झगडे करतात गी आनी दया नासतना मुठी मारतात गी. आज तुमी करतात असले उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरगार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना म्हणटा.
जाल्यार त्या दीस हे उतार तिने 4-5 फावटी वाचले, सॅटिस्फाय जावना. परतून राती बसली आणि तिच्या पर्सनल मागण्याच्या वेळा 1 hour 1 वर्ड्स ते जावन आसा. वर्ड्स आयजाय 58 वर्ड्स 4 सुमार 1 hour 1 घंटो कंटिन्यू म्हणा लागली, कंटिन्यू म्हणटा आसतना म्हणजे एका घंट्याच्या उपरांत तिच्या तोळांत इतली दुकां भायर सरली की सुम्या इतली वर्सां कितें करना आसा. पळया टायम वेळ तो वेळ जावन आसा. त्या वेळा एकच उतार 1 घंटो त्यांनी रिपीट म्हणा. कितले फावटी त्याने एकच उतार कितले फावटी म्हणलें. एकच उतार आमचे जिवीत कितले फावटी बदलिता म्हणजे मगोचून जाल्यार कितले उतरां वचून एक उतार 60 कन लागता. कितले फावटी तुमच्या जिवितान पळया ही 2-3 वर्ड ऑफ वर्ड दिला जांफ्रो ते कितले फावटी उसारता आसतना तुमचो भावार्थ ग्रोथ जाला. आज सगळो बायबल वाचता आसात तुमी, हांवें आयकला. दनपरां 3-4 मागण्याक कितलो लोक बायबल घेवन तुमी मागणे करते आसात. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या फुडें 1 hour वर्ड ऑफ वर्ड रिपीट करता आसतना तिचे काळीज संपूर्ण उक्ते जालें आनी तिणें मागण्यान चड आनी चड भाग घेवंक सुरू केलें. आनी तिणें म्हणलें सुम्या म्हज्या घोवा लागीं म्हाका उलयची राज्य जायचे वचून म्हाका जायना की ताणें म्हाका मस्त दुखयला, जायते दुखयला, हेट केला, नेग्लेक्ट केला. म्हाका ताचेर कठीण राग आसा. जाल्यार जेजू म्हाका तुका पळोवंक आसा न्ही ह्या संवसारांत आनी हो संवसार सोडून वचूंक आनी तुज्या सांगता म्हाका जिवंक आसा न्ही गी. तर हांव हांगा देवाची उतार म्हणटा पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताच्या बरोबर लढायांनी झगडी करतात. आमच्या कुटुंबांत आमच्या घराब्यान कितली लढायो झगडी ह्या 40 दीस खरेंच मान आमी लढाई झगडी पयस करूंक जाय. आनी सोम्या लागीं मागूंक जाय. सोम्या सदां लढाई करता, झगडी करता. म्हाका शांत जावफ्रो तूं शांत रावतना तुजे बायल सांबाळ जावफ्रो, तुजो घोव सांबाळ जावफ्रो, तुजी भुरगीं सांबाळ आनी शांत रावा. हो 40 दीस प्राचित म्हूण चिंता. हो प्राचित म्हज्या तोंडा आसूं. हांव झगडी करचें ना. कोणीय म्हजेर वायट उलोवं दी, कोणी म्हाका सतोवन दी, कितेंय करूं दी, हांव झगडी करचीच ना, करचोच ना. हांव शांत रावता. हे 40 दीस म्हजो मोठो प्राचीत जेजू प्लीज म्हाका तूं आदार दी जेजू. मागा आज खंडीत जावन तो जेजू आदार दिता कित्याक तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. ह्या 40 दिसांत हांव आमचें जिवीत सगळें आमचें जिवीत तो जेजू बदलून सोडटालो. एक आज आमी जेजूक दिवंक जाय हेत जावन आसा. सम्या म्हज्या व्हडलें कांयच दिवंक जायना. म्हज्या खातीर सगळें तुवें कस सोंसलाय. म्हज्या खातीर कालवार पर्वत पर्यंत तूं कुरीस घेवन गेलाय. म्हज्या खातीर जर्मदाचें मार तुवें केलाय. म्हज्या खातीर कांटेचो मुकुट तुवें सणसून घेतलाय. म्हज्या खातीर दोनी हातांत तुवें खिळे खिळोवन घेतलाय. म्हज्या खातीर दोनी पांयार खिळे खिळयलात. म्हज्या खातीर कडबड उक्तें केला जेजू प्लीज म्हज्यान कांयच दिवंक जायना. म्हजें हांवें करची झगडी आज जावन पयस करूंक कृपा लाभ. आज एक नितळ काळीज निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी तूं. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीन कंटिन्यू 1 week फास्ट कर मागलें. 1 weekवर पळयता दैवी सकत तिचे देवन येयली. मात्र एक श्रांत म्हणलें तुज्या काळजांतले राग मोगान बदलले. कंप्लिटली चेंज जाली. गेली आपल्या घोवा लागीं मेळ्ळी ती, उलयलीत. सांगात राव खरेंच म्हाका पयलीं सांगात राव मात्र न्ही इस्टर 8 वर्सां करनातलें इस्टर फ्रेंडान तेणी केलें. म्हज्या मोगाचें आमकां जेजू व्हरतो जावन आसा. जेजूच्या पावलान घालून चलया कित्याक ताणें म्हणलें निमाणें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात. म्हज्या मोगाचें उतार उसारले त्या वेळाक न्ही सगळ्या मनशा कुळा खातीर काल आसल्या आज आसतल्या येवच्या पिळगे खातीर तेच उतार जावन आसा. बापा तांकां बक्षी ते कितें करता ते नेणा. आमी आमच्या जिवितान ह्या 40 दिसांक कोणी पिडावळ दिता जाल्यार आमकां कश्ट दिता जाल्यार सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर. सोम्या तुज्या ध्यानान तांकां भर. ती कितें करतात ती नेणा. सोम्या हांव तांचेर आशिर्वादां मागता. सोम्या तांकां तुज्या पदवेन भर आनी आमी शांत रावया. ह्या सगळ्या वायटांत पळया जेजू आमकां सुटका लाभयतलो. तो आमकां उदरगती पावयतलो, आशिर्वादीत करतलो आनी बेसांवांनी भरतलो. परतून पळया म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाची उतार म्हणटा आयजाय चॅप्टर 1 verse 7 बरें करूंक शिका, न्यायनी सोदा, कश्टतल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विधव्यांचो पक्ष घेवन वाद करा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू बरें करूंक शिकया,
न्यायनिती सोदया आमी आनी कश्टतल्यांक आज आदार दिवया आनी त्यांक न्यायनीत करून दिया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज कश्टतल्यां खातीर आज तांकां आदार दिया आमी. तसो जेजू आमच्या हर एक कश्टांत आमकां आदार दितलो आनी आमकां राखतलो. साम चॅप्टर 112 वर्स 4 म्हणटा की प्रामाणीक मनशाक काळोखांत उसवाड कसो परसळटा, कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. आमचो देव उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. ते प्रामाणीक मनशाक काळोखांत उसवाड कसो तो परसळटा. आज आमी ह्या खरंच शिकोवंक जाय. सोम्या काळोखांत म्हाका उसवाड कशें तूं परसळूंक आज करपाला पळय जेजू. खंडीत जावन तूं जेजू तुमकां सण एकल्याक आदार दितलो, बोळ दितलो. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू, आज ह्या मोठव्या प्राचित्वारी प्रत्येक तरान आमी झगडी झूज हेरांक मुठी मारी नासतना, हेरांक वायट करी नासतना, अन्यायान जियेन नासतना आज हे पवित्रपणान जियोन म्हाका करपाला पळय. मागया आज ह्या वेळा मोगाळा जेजू. आज आमी मागता सगळ्या भुरग्यां खातीर एग्जामीच्या कितले भुरगे पेपरां बरोवंक वेतात तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर जाणवायन बरी भलाय केला पळय. आज पयना रस्त्या आपल्या वावरा पाटी वेतल्या जण एकल्या राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर. कितल्या लोकांक आज विसा मुग्धाता जावफ्रो काम ना, तांकां बरी कामां फावो कर जेजू. आज मागता हांव सुम्या प्रत्येक तरान आज कितले हॉस्पिटलांत वेता आसा, आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीचा लास्ट स्टेजीर आसत, मात्र नाही कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज तांकां राखून व्हर सुम्या, सांबाळ व्हर. आज कश्टांत आसात, दुबळीकायेंत आसात, रिणांत आसात, आज असले जणकल्या पावण्यार राख सांबाळ म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. गायनान जेजू करगा दिलो सांगतना अंकारांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यांत, आस्तलो पोंत पर्यांत लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो 30 तारखेर सेंट तेरेसा चर्च नॉटिंगहाम त्या सुवातेर 30 तारखेर सांजे 9 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 30 आनी 1 तारखेर सेंट बर्नार्ड आरसी चर्च मँचेस्टर त्या सुवातेर सांजे 9 वरां पर्यंत आसतली. आनी येया त्या सुवातेर समयाच्या दैवीक सक्तीचो अनुभव करया. होली लँड टूर आमची फिरगस ऑर्गनायझेशन करते आसा. फादर सबेस्टीन तंतू हेल्प करना आसा. मेच्या 21 तावन मेच्या 30 आनी 1 तारीख पर्यंत ह्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सअप धाडियात 8828470640. दया करून नोट करून घ्या. कोणाके घेवन सुवाते पयना येवंक जाय जाल्यार तुमी येवयात. आनी मागता आमी तुमच्या खातीर कंटिन्यू म्हज्या खातीर मागा. आनी प्रत्येक तरांगाची 4 टेस्टमनी आयकुया. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. I would like to give this testimony on behalf of my nephew's wife who is in Mumbai. She was due for delivery in mid-Feb or so. When she went for a routine checkup on 1st Feb, doctor said that her baby is big and that the cord is around baby's neck. Hence, he suggested a cesarean and asked her to get admitted on 2nd and surgery will be done on 3rd. I sent a petition to Divine Mercy team to pray for the safety of mother and child and was given Exodus 14:14. You need not do anything, the Lord will fight for you. And Psalm 119:68. You are good and what you do is good. Teach me your statutes. I shared this with the family and kept repeating with faith. Her surgery was done on 3rd and both mother and child are safe and in good health. Thank you, Father. Thank you, Son Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
हांव मँगलोरसान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशिता. म्हणजे स्कॅनिंग रिपोर्ट मेळून ओवरींत फायब्रॉयड आसा, ऑपरेशन करचें पडटा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. तशेंच म्हजें आनी म्हज्या नवऱ्याचें ब्लड टेस्ट रिपोर्ट नॉर्मल येवन हांवें दैविका होळडीच्या पंगडा विनवणी घाल्ली. तांणी धाडिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनाशिल्ले. 1 म्हयनो सून दुसरे कडेन स्कॅनिंग घेवन पळयतना तें फायब्रॉयड न्हय ओवरीन सिस्ट, ताका ऑपरेशनाची गरज ना म्हणलें. तशेंच आमचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयले. ह्या सर उपकारान धन्या देवाक आमी हरगां दिता. हरगां तुका सुम्या जेसू, उगडाप तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू. म्हजें नांव जियान मेरलाय डिसोजा. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. हांव टेस्टमनी दिवंक आशिता. म्हाका बरोवंक शिकोवंक बरी मोत येनासली, वाचूंक मोत येनासली. देखून म्हज्या मम्मान ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पिटिशन बरोवन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजी मम्मा रिपीट करना आसली. देखून म्हज्या एग्जामाक बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात. अर्गान जेजू, ओगलाब जेजू, स्तुती जेजू, आराधन तुका, महिमा जेजू, हालेलुया हालेलुया. हांव मेरी बांबूर फिरगजेतावन म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर साक्ष दिवंक आशितां. म्हज्या पुताक भायर वचूंक विजा येवंचेर आशिल्ली. देखून सप्टेंबरांत ताणें ताच्या पयल्याच्या कामाक रिजायन दिवन गांवांक आयिल्लो आनी 3 म्हयने जाल्यारय ताका विजा येवंक नासली. देखून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, जेरेमिया 32:27, आनी तांणी मागता म्हणून बसयलें. आमी तें वर्ड ऑफ गॉड कळनासतना मागोन आशिल्लें आनी 5 दिसां भितरच ताची विजा आयली आनी तो बऱ्या रितीन स्वित्झर्लंड वचून पावलो. देखून हांव आनी म्हजे कुटुंबाची धन्य देवाक काळजाच्या गुंडायेदावन अर्गां दिता. सदैव जावं सर्वेस्पोर आतां आनी सदांकाळ. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाचो काळजांतावन उपकार बावडटां आनी तांच्या मिसांवांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू.